एक स्टेटमेंट गेलो की आपण सॅल्यूट करता पोर्चुगीजांक की तेणें एटलीस्ट एक ही आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दवरली म्हणून तुमी कितें म्हणूंक सोदता हेजेर पोर्चुगीज पासपोर्ट रिफॉर्माचेर सी जरी तर पोर्चुगीजांक सॅल्यूट करता त्या म्हणण्याचेर हांव सहमत ना. कितलेय जाल्यार ते विदेशी ते फॉरेनर्स तेणी गोंयचेर 450 वर्सां राज केलें पूण गोंयचो कितलो डेव्हलपमेंट केला. ऑन द कॉन्ट्ररी क्रूटांनी वालोराचे मीन बान आमचे व्हरोन गोंयांक गरीब केल्ले आसा. आतां एक त्या काळार शिस्त आसली कित्याक डिक्टेटरशीप आसली. म्हाका आनी ताका कोणाकूच सरकारा आड उलोवपाक मात पर्यंत सवलत नासली. आयज आमकां वायट बरें तें सांगपाक सरकाराक हें आसा. सो हे हितून पुर्तुगेजांक सॅल्यूट करपाचें म्हाज्या हेच्या प्रमाणे म्हाका तें चुकीचें दिसता. आमी पुर्तुगेजांनी 450 वर्सां आमचेर राज केलां मानून घेवया पूण तें राज कितलें बरें जालें. जर तर फाटल्या 450 वर्सांचो डेव्हलपमेंट पळयशी आनी आतां 60-70 वर्सांचो डेव्हलपमेंट पळयशी तातूंत जायतो फरक आसा. म्हणटकूच म्हाज्या हिसपान पुर्तुगेजांनी आमकां बरेंपण केलां म्हणप हें चुकीचें. तेणी आमकां जगयल्या तशेंच. ओके.